आपल्याच पदवेन 3 दिसांनी मरणांतल्यान पुनर्जीवन जालो. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या राज्य आमकां येवन तुजी कशी स्वर्गार जाता तशीच संवसारान जावं. आनी आमचो दिसपटो इग्रज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्या बुक्षिता तशी आमची पदकां मुगोस, आनी आमकां टाळण्या पुडू दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पर तुज्या थंय आसा, अस्त्र मदें तूं सदव आनी सदव तुजा पोचेचो. भागीन बरे देवाचे माये अमापिया खातीर नदी कोर आतां आनी आमच्या मोन्याच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदा सदा काल आमेन. हो म्हजे जेजू, फुगो शंका आनी वरमकां यमकणाच्या वशांतली वर सरकार पुरगतल्या आत्म्यांक जबरज आसलोल्यांक आवे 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 दुसरो मिस्तर सुमे जेजूगेर पुनर्जीवन जातकच 40 दिसांनी पुरजडेत सर्गांत चडलो. आमचे बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवीत जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो इग्रायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगस, आनी आमकां ताण्ण्यान पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेस्पोर चेताय आसा, उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुचेसू. भगवती मरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सुरेस्पोचताय आसा, उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुचेसू. भगवती मरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेस्पोचताय आसा, उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुचेसू. भगवती मरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेस्पोचताय आसा, उसऱ्या मदें तूं सोदो आनी सोदो तुजो पुचेसू. भगवती मरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेस्पोचताय आसा, उसऱ्या मदें तूं सुदो आनी सुदो तुजो पुचेसू. भगवती मरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. नमान बरे कृपेन बोलले सुरेस्पोचताय आसा,
उस्त्रया मदे तू सुदो अनसुदो तुजो आपू येसू भगवती मरिये देवाचे मये अमोप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सुरेस पोचताय आसा उस्त्रया मदे तू सुदो अनसुदो तुजो आपू येसू भगवती मरिये देवाचे मये अमोप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सुरेस पोचताय आसा उस्त्रया मदे तू सुदो अनसुदो तुजो आपू येसू भगवती मरिये देवाचे मये अमोप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सुरेस पोचताय आसा उस्त्रया मदे तू सुदो अनसुदो तुजो आपू येसू भगवती मरिये देवाचे मये अमोप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन नमान बरे कृपेन बोलोले सुरेस पोचताय आसा उस्त्रया मदे तू सुदो अनसुदो तुजो आपू येसू भगवती मरिये देवाचे मये अमोप्यां खातीर विनती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन महिमा बाप्पा पुता आनी पवित्र आत्म्या जतें अंतन सदाकाल आमेन ओम जय जीजु गोगो समकान वारम कायम पनाच्या उचंती वर सरकार पुरुषा आत्म्या जो गरज असलो न्या Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Tisro mister, Sumia Jesu Christ, Sargar with Goch, Patui Lopo with Atmyang, Sanakamilla Swatir Zoyang, Kwar Maria and Apostasile, Amcha Bapa, Sargincha, Tushanam Povitzang, तुझे राईज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं आनी आमचो दिसपटो एक राज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बोगशिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां टाळण्यार पडू दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोप्यां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोप्यां खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुजे ताय आसा अस्त्र मदे तूं सदो आनी सदो तुजो पुजेसू भगीन बरे देवाचे माये अमोपिया खातीर विनती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन सरकार पुरगसल्या आत्म्यांक जो गरज आसलो आवे आवे
Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Căută mister. Sumia Jesu Christa ce mânna upran, sabar vărsani, ankvar mire, sargar gili. Amci bapa, sorgicea, tu ce na povisau, ce raz am caio, tu ce cuși, sorga sa ta, tu și sonstra sa. Amci o dispătă, i grai zai zam candi, ani am iam cer, zucla leang bucșitau, tu și am ci pat cam bugos, ani am ca, tanian pudung diunaca, puin val tantli am ca, nivaram. Naman mire, cu pen bolule, sruis poce taia sa, Ustrea mode tu sudo, ansudo tu so apu cesu. Bhagavanti mri deva ce mai, amopia gatir vinati kor, ataniam cha manna cha vedar amen. Naman mri kurpen bolule, sruis po chutaya sa, ustrea mode tu sudo, ansudo tu so apu cesu. Bhagavanti mri deva ce mai, amopia gatir vinati kor, ataniam cha manna cha vedar amen. Naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa usrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa usrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor Atane amcha manna cha vidarame Naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu Bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame Naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu Bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame Naman mare kurpen bolule sruis pochutaya sa ustrya mode tu sudo ansudo tu so apu chesu bhagyanti mare deva che maye amopya gatir vinati kor atane amcha manna cha vidarame mohima bappa putta ani povitatmya jasadi atan sadakal amen Amaje je je bugo samkani varam kanyam kana cha ujantmi or sarkar purgat lavatmyam jagaraja sulala Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Pancho miste, Santi Strina din Ankvar Mire cea mastakar mukut gatlo, ani keli teka sargar ani samsara chirani. Amcha bapa surgicha, tușe nau povitzam, tușe raizam kayu, tușe kushi sargar jata, tușe sansaran sa. Ani amcho dispoto igraizam kandi, ani ami amche chuklalya bukshita, tușe amchi patka bugos, ani amka talne pudu diuna ka, punvaita tli amka nivar. Naman mare gurpen bolele, sarvas por tuja taya sa, ostra made tu sado, ani sado tuja puchesu. Bhagin mare devachi mai amapya kativ nati kor ataniam cha monna cha vilarame naman mare kurpen balale sarves por tujataya sa ostra made tu sado ani sado tuja puchesu bhagin mare devachi mai amapya kativ nati kor ataniam cha monna cha vilarame naman mare kurpen balale sarves por tujataya sa Ostra made tu sado ani sado tuja puchesu Bhagin mare devachi mai amapya kativ nati kor
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन मरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या आदी आता सदा सदा काल नमान रानी कगदीचे माये तू आमचे जीवित अमृत आणि पर्वस्व आम्ही पदेशी वेची बाळकांत कौलो मात्ता दुःखाच्या कोणाच्या सुस्का सुरून दोन करून माये तुका प्रार्थना आमचे दोषांचे कगदीचे नगर गाल दुकानवाले आणि रुबी अकवार दुकानवाले आणि मोबाईल जुला बांबर मरे या परदेश उपरांत तुझा पूज जे माये आमचे खातीर माग जेजू क्रिस्तान बसायला ते आमकां पावस म्हणचें एक आमच्या बापा नमान मरे बाप साहेबाक ज्या पासत पवित आत्म्यान ताका जाणवायेन भरूंक आनी ताका बरी भलायकी आनी सावत फालूक म्हणून आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित जावं तुजें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरगर जाता तशीच संवसारान जावं आनी आमचो दिसपटो एक रायज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यां बक्षितां तशी आमची पदकां मगोस न्ही आमकां टायण्या पूण नाका पूण वायटांतले आमकां निबार नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझ्या ताय आसा अस्त्रा मध्ये तू सदोव आणि सदोव तुझा पूज येसू भगीन बरे देवाची माये आमा पिया खातीर नदी कोर आता आमच्या मनाच्या वेळार आमेन महिमा बापाक पुताक आणि पवित्र आत्म्या Thank you.
Cada día crece más en todo el mundo el no. Surbatek sukli ubiravya kayan kyoya A7 page 4 A7 सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां हे आयचे 6व्या नोवेनान कितें भाशेन सगळी आमची मागणी आमी सायबीण मायचे मजतीन देवा मुखार ह्या वेळार दवरुया कितें भाशेन आयज मागुया सगळ्या चेडू भुरग्यां पासत अस्तुऱ्यां पासत हो आयचो दीस जेन्ना चेडू भुरग्यां पासत भेटयल्लो आसा तेन्ना सगळ्या आमच्या चेडवां बायलां पासत आमी मागुया जे कोण नीत सांबाळटात भो करून आमचो सरकार आमचे पुलीस तांचे पासत मागुया तांणी अनीत करिना जावंक पूण निती वाटेन आनी स्वता वाटेन ते रावंक तांचेय पासत आमी मागुया आयची मांडावळ करता आमची देव संदेशकारां आनी दतनुची भुरगीं ह्या आमच्या दतनुच्या भुरग्यांचेर आनी देव संदेशकारांचेर देवान आशिर्वाद घालूंक मागुया इल्लोसो वेळ ओगीच रावून आमची जण एकल्याची खासगी मागणी देवा मुखार आमी दवरुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एक वट तुमचे सवे आसूं मोगाल बाबा भयणीनो आमी सगळी पवीत स्नाना वरी पवीत सोबेची वांगडी ह्या वरी आमी जेजूचे नीज पाटलावदार जाता जेजूचे पाटलावदार म्हणटच आमी क्रिस्ती तत्वान जियेवंक शिकता आनी आमचे जिवी जेजूच्या पावलांनी घालूंक चलतात मारियेची देख घेवन आमी सदांच जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां आयचो विशय उलो मारता क्रिस्ती तत्वान जियेवंक मारिये भाशे जेजूचो पाटलाव करुया हो विशय मनांत दवरून आमी आमचे जिवीत जेजूक मानता तशें जियेवंक आनी जेजूकूच जीव आमच्या जिवितांत पयलो आनी वयलो जागो दिवंक वावुर्या जेजूचो पाटलाव करतना आमकां जायत्या आदोळ्यांक आनी ओचोण्यांक फुडो करचो पडटा ह्या वेळार आमी जेजूच्या खुर्साचेर आनी मारियेच्या जिविताचेर नदर मारूंक आनी आमचें जिवीत बरें क्रिस्ती तत्वान जियेवंक आनी ओखोड जेजूचे पाटलावदार म्हूण दाखोवंक ह्या मिसा बलिदानांतल्या आमकां आदार मागतना मारिये आमकां आपल्या आश्रया काल राखूंक मागुया तेच पोरी आयचो दीस आमी चेडू भुरग्याक भेटयलोलो दीस म्हूण पालतांव तेन्ना चेडू भुरग्याचेर आड जातोल्या अत्याचाराचेर आमी निशेध मारूंक आनी ताचे हक राखूंक आमी फुडारकार घेवंक बापा लागीं मागुया भाव भयणीनो आमकां जेजूचो पाटलाव करूंक आपयल्यान आनी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां आपयल्यान तेन्ना आमी वेगवेगळे तरेन जायते पावटी चुकल्या हो जेजूचो पाटलाव करूंक
नीज शिस्त जावं. ह्या पासत ह्या मिसाचे सुरवातेक आमी देवा लागीन हे प्राचिताचे रितीन भोगसणें मागुया. सदांच देवाची खोशी करूंक मारिया आमकां शिकयता. आमच्या जिवितांत देवाची खोशी मानून घेवंक आमकां आवघट जाला, देखून ती खोशी करूंक आमी फाटीं सरल्या. आमकां बोगस सायबा. सोमिया काकुतकोर, सोमिया काकुतकोर, तुज्या उपोट बेसावांनी आनी गुणांनी तुवें आमचें जिवीत बोल्लां. आमचे गूण दुसऱ्यांच्या बरेपणाक वापरूंक जायते सोय आमकां मेळटात, पूण आमी तांचो फायदो काडूंक ना आनी आमचे गूण लिपोवन दवरल्या. बोगस आमकां. क्रिस्ता काकुतकोर, क्रिस्ता काकुतकोर. पवित्र आत्म्या, दोन मनीस जावन आसा तुजें मंदीर आनी बिराद जावन आसा. चेडूं भुरग्याक वो अस्तोरेक मनशा नोदरान पळोवंक आमी तांकां फावो तो रेस्पेद मान दिवंक चुकल्यां. आमकां बोगस. सोम्या काकुतकोर, सोम्या काकुतकोर. सरपदवीदार देव आमची काकूत करूं, आमची पादकां बोगसून आमकां सासनाच्या जिविताक पावोवं. नमस्कार करता आमी तुका दीन वास्ता तुझ्या तोर वैभव बापासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या बापाच्या एक्यास उज्यात बसलाय आमची मागणी आयकून गे. कित्याक पोवी रात्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमी जेजू क्रिस्ता. एकलोच तूं पोवी, एकलोच तूं इश्वर, एकलोच तूं प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा आनी आमी तुजी आपणायलोलीं भुरगीं जावंक पावता. तर आमचेर, तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. जेजूचेर आमी बाबार दवरता, देखून खरी स्वतंत्रताय आनी सासनाच्या जिविताचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजभट चलयता देवा सासनाच्या सासना. देवाची येवजण खंयच्या मनशाक थाव्वी जायत वो सर्वस्पराची खुशी कोण पारकून काडीत. विनाशी मनशाची चिंतना धोड न्हय आनी आमची कल्पना थीर न्हय, कारण कुस्ता तसली कूद ओतम्याक भारान चेपता आनी हो मातयेचो तोंबू जायते चिंतपी मोणाचे जवडाय हाडटा. संवसारांत कितें आसा तें जाणू जावंक आमकां कठीण लागता. आमच्या भोंवतणी आसा तें जाणू जावंक आमकां कश्ट भोगतात. तर अंतराळार आसा तें कोणाचें सोडूंक काडूंक जायत तुवें जाणवाय दिवन नासली जाल्यार आनी वयर तावन तुजो पवित्र आत्मो पाठोवंक नासलोय जाल्यार तुजी खुशी कोण ओळखूंक पावतलो आसलो. ही वरवीं संवसारांत जियेतलांचो वांटो नीत जाल्यात आनी तुका कितें मानता तें मनीस शिकल्यात आनी जाणवायन तांकां सांबाळ्यात. देवाचे उतोरे. आमचे जबाब जावणी सर्वेस्पोरा पिडकेचे पिडकेन तूच आमचो आसरो.
सर्वेस्परा पिंकेची पिंके तुमचा आमचा आसरो मनशाची पुता दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरान मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक पार सोडून वेता अशे तुजे दोळे मुखार हजार वर्सां जो बाब सर्वेस्परा पिळगेनचे पिळगेन तूंच आमचो आसरो उच्चा वेळाचें सोंपण कशें फुलता तोंडा वरी मनशाची जीव तूं नाच करताय सकाळचे ते किर्तता आनी वाता सांज पावली म्हळ्यार बावन सुकता सो बाब सर्वेस्परा पिळगेचे पिळगेन तूंच आमचो आसरो आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळटली जाणवाय परतून ये सर्वेस्परा केन्ना पोरयेन रागापुरीत रावतलोय तुजे चाकरांचे तुका चोरचोर दिसूं जो बाब सर्वेस्परा पिळगेचे पिळगेन तूंच आमचो आसरो दीस उजवाडता तुजे मोगान आमकां दादोशी कोर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आनी उल्लासोशे कोर सर्वेस्पराचे भोळेपण आमचेर देवन आमचे हाताचो वावर सुफोल कोर होय आमच्या हातांचा वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल जो बाब सर्वेस्परा पिळगेचे पिळगेन तूंच आमचो आसरो बागियोन पावलून फिलिमोनाक बरयलोले चिटी वेले वाचप प्रितीच्या हांव पावलू मातारेक पिरायेक पावलोलो आनी ते वनोदीक आतां क्रिस्ता जेजू खातीर कैदी तुका विनोती कोत्ता कैदी आसतना हांवें जल्म दिल्ल्या म्हज्या पुता ओनिसेमा पासत हो उपकार मागता हांव ताका तुजेशी परतून धाडटा आनी ताचे बाराबर एके भाशेन म्हजे काळीजूय धाडटा शुभ वर्तमाना खातीर हांव कैदी आसतना तुजे नांवी ताणें म्हजी चाकरी करूंक ताका हांगाच म्हजेशी दवरूंक म्हजी खुशी आसली पूण तुजी मान्यताय नासतना कितेंच करूंक म्हाका बरें दिसलें ना तुजो उपकार तुजे उदार कुशेन येवचो आनी हांवें तो जमून घेवचो न्हय म्हूण म्हाका दिसलें ओनिसेमाक गोडी तुजे सोशिल्लो थोडो वेळ ह्याच पासत पयस काडलोलो जायत की तो दुसरी तुजे बरोबर सदांकाल आसचो पूण आतां गुलाम कसो न्हय तर गुलामावन अदीक व्हरतो एक अपुरबायेचो भाव कसो म्हाकाच ताची इतली अपुरबाय जाल्यार मनीस कसो आनी सोम्यासोवे भाव कसो तो तुका कितलो अदीक अपुरबायेचो जावचो ना तर आमच्या एकामेकाच्या मोगाक तूं मोल दिताय जाल्यार म्हाका तुमगेर घेतलो आसलोय तेच भाशेन ताकाय गे देवाचे उतर हें उद्गार तुज्या मुखामळाचो परजळ तुज्या चाकराचेर फाकय आनी तुज्यो आज्ञा म्हाका शिकय सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं
लुका परमणे जेजु ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान खूप लोकांचे जोमे जेजू बरोबर चलताले आनी ताणें वडोन तांकां म्हणलें जर कोणूय म्हजेशी येत आनी आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं भाव भयणी हांचो आनी आपल्या जिवाचोय द्वेष करिना जायत ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो आनी जो कोण आपलो खुरीस घेवन म्हजे फाटल्यान येना ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो तुमचे भितरलो कोणूय एक गोफूर बांदूंक सोदीत जाल्यार तो सोपूंक गरज तितलो खर्च आपणा लागीं जायत की ना हाचो आदीं पयलो बसून अदमास करचो ना गाय ना तर बुनयाद मारल्या उपरांत काम शादती पावूंक ताका तांक ना जायत जाल्यार पळयतात तितलीं ताच्यो मस्कोऱ्यो करून म्हणटलीं ह्या मनशान बांदूंक आडायलें पूण ताच्यान सोंपूंक नजो जालें वो कोण राजा दुसऱ्या एका राजाचेर झूज करूंक वेतलो जाल्यार 10,000 शिपाय घेवन 20,000 फौज हाडटा ताका आपणाच्यान फुडो करूंक जाता की ना तें आदीं पयलें बसून चिंतिना जायत जायना तर तो पयसूच आसतना निरोपी धाडून समाधानाची बोली करुया म्हूण मागतलो तेच भाशेन तुमचे मदलो कोणूय आपणा लागीं आसत तितल्याकूय पाठ करिना जायत जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्त महाने रिचा भाव भयणींनो आयज चेडू भुरग्या खातीर भेटयल्लो आयतार आमच्या महाधरण प्रांतांत आमी पाळटा नियाळ करता आसतना थोड्या चेडवां बायलांचीं नांवां घेता हीं नांवां आमी सगल्यांनी आयकल्यात बिल्किस बानू हे वस्तुरीची आमी खबर आयकल्या गुजरात रायट्स हातूंत गँग रेप तिचो जाल्लो तिच्या 3 वर्सांच्या भुरग्याक ताची तोकली फोडून मारून उडयल्ले त्याच बरोबर ताच्या घराब्यांतल्या 14 जाणांची मर्डर जाल्ली आनीक फाटी आमच्या सरकारान जेन्ना आजादी का अमृत उत्सव मनयतात तेन्ना ह्या 11 जाण जे कन्विक्ट्स आसले तांकां सोडले रिलीज केले आनी रिलीज करपी जे पॉलिटिशन आसात तांणी ताचे विशीं उलयले की तो ब्राह्मण तांचे वॅल्यूज हाय अशे भाशेन उलोवन तांकां सोडून दिले बेश्तेच सोडूनच दिवंक ना गांवांत भितर आयलो तेन्ना तांचो सत्कारूय केलो हे तेच जाणी बिल्किस बानू हाचेर बलात्कार केल्लो आनी ताच्या घरच्यांक मारून उडयल्ले आतां ह्या दिसांनी आनीक नवीं नांवां आमकां आयकूंक आयल्यात आमच्या गोंयांत फेमस जाला आतां सोनाली फोगट तें एक स्टार तेच बरोबर पॉलिटिकल पार्टीन ताका व्हडलो जागो आसा इन्फ्लुएन्शियल कार्य करता जाल्यार ताचो जेन्ना खून जालो आनी ताचेर अत्याचार जालो बलात्कार जालो ताचेर आड गेल्ल्यांक धरून दिवपाक आमचे पुलीस आनी आमचो सरकार आमचो चीफ मिनिस्टर खूब भार घेवन वावुरले आनी आजून पासून वावुरतात शाबासकी तांकां कित्याक एक अस्तरेचेर जेन्ना हो अत्याचार जाला बलात्कार जाला ताचो मर्डर जाला तेन्ना जे कोणें तें केलां तांकां धरून तांकां नितीक पावोवपाकूच जाय आनीक एक नांव ह्या दिसांनी आमकां आयकूंक येता सिद्धी नायक सिद्धी नायक म्हणटा तें आमचें गोंयकार चेडूं ताचेरूय बलात्कार जाल्लो ताकाय मारून उडयल्ले दर्याचे देगेर आनी फाटीं कोर्टान म्हणलें नो एविडन्स केस क्लोज्ड
ताचेर बलात्कार जावंक ना वो ताचो खून जावंक ना अशें म्हणूंक ना, पूण सिद्धीनायकाचेर बलात्कार जाला आनी ताचो खून जाला ताचो एविडन्स ना देखून केस क्लोज जाल्या. आनीकूय आमकां उगडास आसतलो निर्भया. निर्भया म्हणटा तेन्ना आख्खें आख्खो आमचो देश हालोन पडलेलो, न्हयच फकत आमचो देश पूण आख्खो संवसार एके भशेन हालोन पडलेलो आनी सगळे वाटेन तावन आवाज जाल्लो. जे कोणें वायट केलां तांकां फाशेर चडोवचे, टू बी हँग डन टू डॅथ. जरूय आमी आमचो पाप साहेब आतां कांय बरे भशेन सांगता डॅथ पॅनल्टी आहा ती काडून उडोवपाक जाय, पूण आख्खी पोरजा एके भशेन हो बोवाळ मारपाक लागलोली. भाव भयणीनो, आनीकूय जायत्यो असल्यो केसीस आसात, न्हयच फकत रेप आनी मर्डर, आनीकूय दुसऱ्यो. आमच्या चेडवां बायलांचेर जे अत्याचार जातात ताचे विशीं उलयत रावल्यार काबार जावच्यो ना त्यो केसी. थोड्यो पेपरांचेर येयल्ल्यो आसात, थोड्यो न्यूजांत आयिल्ल्यो आसात, थोड्यो न्यूजांत येवंक ना. थोड्यो दुसऱ्यांगेर घडल्यात, थोड्यो घड्यो आमगेर घडल्यात, पूण आमच्या चेडवां बायलांचेर जायते तरेचें वायट जालां आनी जाता. हें संवसार आयज पासून मानून घेता आनी तांचे पासत आमी बरें करूंक जाय, तांकां राखूंक जाय, सांबाळूंक जाय, तांकां न्हीद दिवपाक जाय, हें सगळें जाण उलयतात. हेच बाबतीन आमच्या भारताच्या सरकारान कांय बऱ्यो येवजण्यो भायर काडलेल्यो आसात, बेटी पडाओ बेटी बचाओ. आनी त्याच बराबर आमच्यो बेटी ज्यो आहा, आमच्यो धुवो ज्यो आसात, तांचे पासत स्किम्स पासून काडलेल्यो आसात. इस्कॉलाक वचपाक सायकली दिल्यो थोडे चेडवांक, त्याच बरोबर काजार जावपाक लाडली लक्ष्मी दिली, आनी तशेंच आनीकूय जायत्यो आसात. म्हणटच स्किम्स काडलेल्यो आसात, स्लोगन्स केल्ले आसात काय बरे, बेटी बचाव बेटी पडाव. भाव भयणीनो, जायते पावटी आमचे एक्टिविस्ट जे आसात वो समाजान जे एनालिसीस करतात ते म्हणटात हे सगळे स्लोगन्स फकत स्लोगन्सूच उरल्यात, ह्यो स्किम्स आसात त्यो फकत थोड्यांकूच पावल्यात. बो करून जांचे लागीन इन्फ्लुयन्स आसात, जांकां इन्फ्लुयन्स ना, जांचे लागीन पदवी ना, वो जी व्हडले व्हडले फॅमिलींतली येनात, असल्या चेडवांक बायलांक एके भाशेन तांचेर फकत ओनीत जाल्या. आनीकूय एक मुद्दो आमच्या मुखार येता ह्या दिसांनी, हो एक प्रश्न ट्रेंडींग जाल्लो आसा. जेन्ना निर्भया जाली ही केस जाली तेन्ना सगल्यांनी एके भाशेन बोवाळ मारली, सगळे जाण आयले आनी जे कोण रेपिस्ट आसात तांकां हँग आन टू डॅथ म्हूण बोवाळ तांणी मारली. आयज आतां जेन्ना बिल्किस बानू हाच्या रेपिस्ट जे आसात तांकां सोडले तेन्ना चड बोवाळ जावंक ना, कित्याक काय तें धर्मान मुस्लीम म्हूण होय प्रश्न आयलो. तर भाव भयणीनो, ह्यो थोड्यो वस्तू आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. वेगवेगळे तरेन आमी आमच्या चेडवां बायलां सवे अत्याचार जातात ताका आमी रियॅक्ट जाता व ताका आमचो जबाब दिता. आयच्या दिसा किरीत भशेन आमी आमच्या गोंयान जेन्ना चेडूं भुरग्यां पासत वो आयतार भेटयल्लो आसा काय बरो विशय आमकां आंकवार मारी भशेन आमी जेजूची नीज पाटलावदारां जावं आनी नीज पाटलावदारां जावंक आमकां उलो मारला तेन्ना आयचें वाचप शुभवर्तमानान जेजून हीं उतरां तीन पावटी म्हणलें, म्हजो शीस जावं नजो. कोणें जावंक नजो? जो कोण आपणाच्याच वस्तूंक चिटकोन आसा वो आपणाच्याच मनशांक चिटकून आसा ताच्यान म्हजो पाटलाव करूं नजो, म्हजो शीस जावं नजो. जो कोण आपलो दिसा दिसपट्टो खुरीस उबारी ना वो खुरीस कुशीन दवरता आनी म्हजो पाटलाव करूंक सोदता ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो. वो ज्या कोणें तयारी करूंक ना आपणा लागीन आसा तितल्याकूय पाठ करिना जाल्यार ताच्यान म्हजो शीस जावं नजो. भाव भयणीनो, कितें सोर आसा काय आमी जेजूचें शीस जावप आनी ह्या आमच्या चेडवां बायलांचे नीती पासत वावरप. आयचें पयलें वाचप जाणवायेच्या पुस्तकांतलें आमी घेतलां आनी जाणवायेच्या पुस्तकांत खेरीत भशेन एक उलो मारलेलो आसा वो एक आमकां वस्त दाखयिल्ली आसा, ह्या संवसारांत आनी ह्या समाजांत जाणार आसात आनी नेणार आसात. जे कोण नेणार आसात तांचे वरवीं वो तांच्या नेणारपणाक लागून आख्खो समाज एके भशेन पाड जावपाक शकता वो ह्या समाजाक घाये पडपाक शकतात. जे कोण नेणार आसात ताच्या नेणारपणाक लागून
एक जाणार आसा जाल्यार हे एक जाणाराचे जाणवायेक लागून हो आख्खो समाज नवेंपण आनी बरेंपण घेवपाक शकता. दोनूय वाटेन आसा. जाल्यार जाणवायेचें पुस्तक आयच्या पयल्या वाचपान आमकां उलो मारता आमी जाणा जावपाक, आमी फरक करपाक, बरें कितें आनी वायट कितें हें आमी ओळखून घेवपाक, समजून घेवपाक जाणवाय आयज आमकां उलो मारता. आनी ही जाणवाय भाव भयणीनो आमकां सगळ्यांक दिल्ली आसा. आमी कोण एंडी म्हणटात ती न्हू. सादेपणान आमकां नॅचरल लॉ जो आसा तातूंत समजता सारकें कितें न्हू, बरें कितें वायट कितें हें आमकां समजता, पिशेपण कितें आनी जाणवाय कितें हें आमकां समजता. जाल्यार ही जाणवाय आमी घेवन जें कितें समाजान आमी करूंक जाय तें करूंक आमकां मुखार आपयता. बो करून हें जाणवायेचें पुस्तक हें वाचप जेन्ना घेता तेन्ना आपणाकूच पाठ करून देसा पासत आनी आपल्या देसाच्या भाव भयणां पासत कशे भाशेन वावरूंक जाता तें आमकां कितें भाशेन शिकयता. भाव भयणीनो हें जरी तर आमी करता, आमी जाणवाय घेता, आमी खबर घेता जाल्यार मुखार कितें करचें? मुखार करपाच्यो वस्तू जायत्यो आसात आनी जें कितें करपाक जाय तो जेजूचो पाटलाव जाल्यार जेजूचो पाटलाव करपाक भोव अवघड आसा. आयज सोंपें न्हू जेजूचो पाटलावदार जावपाक. देखुनूच आयच्या ह्या वाचपान म्हजो शीस जावं नजो हीं उतरां मेळटा. आडकोडी आसात आनीक आमी ह्या आडकोडीचेर जैत व्हरतलो जाल्यार जेजूक चिटकून रावपाची गरज आसा. आनी जेजूक चिटकून रावप म्हणल्यार कितें? जेजूची शिकवण आमच्या जिवितांत घालप. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलू फिलेमॉन म्हणटा ताका चीट बरयता. भाग्यून पावलू भोणकोणींत आसलो आनी जाणटेक पिरायेर पावलो, जायते पावटी ताका भोणकोणींत घातलेलो, जायते पावटी भायर सरलेलो आनी जायते आपल्या हे ल्हान ल्हान पवित्र सभा ज्यो घडून हाडल्यात तांकां तो मेळूंक वेतालो, तांकां चिटी बरयतालो. तेच बरोबर थोडे मनीस जे आसात तांकांय ताणें चिटी बरयल्यात, तातूंतलो एक फिलेमॉन. फिलेमॉन म्हणल्यार आमच्यान समजूंक जाता आमचे भाटकार आसात ते भाशेन कशे, तांचे लागीं चाकर आसात. जाल्यार हो फिलेमॉन म्हणटा ताचे लागीन हो चाकर आसलो, हो गुलाम. त्या तेंपार ते गुलाम आसले, स्लेव्स. आनी ऑनेसिमस म्हणटा तो ह्या भाटकाराचो व ह्या फिलेमॉन म्हणटा त्या व्हड मनशाचो एक असलोच एक स्लेव, एक गुलाम. कांय कारणाक लागून तो एके भशेन घरूच सोडून गेलो, पडून गेलो, पारपोड जालो, बडे कसले तरी चुकीक सांपडलो. आनी फिलेमॉन हाचे कडलो तो पयस पडून गेल्लो. ताका धरून भोणकोणीन घातलेलो तेन्ना तो भाग्यून पावलूक मेळटलो. आनी पावलू ताचे भितर जें बरेंपण आसा तें ओळखून घेता. वायट आनी बऱ्या मदें जी अंतर करपाक जाय ती करता आनी तें समजून घेतल्या उपरांत ताच्याय जिवितांत एक आकारणी कशी हाडटा. हो जो एक गुलाम आसलो, पडून आयल्लो, पारपोड कसो जाल्लो, ताचें जिवीत जाग्यार घालता आनी त्या उपरांत फिलेमॉनाक चीट बरयता. हांव जाणटे पिरायेर पावलो आनी ह्या मनशाची व ह्या चाकराची जरी तर म्हाका सेवा मेळटा जाल्यार म्हाका बरें, पूण ताका म्हजेशी दवरूंक हांव सोदिना. कित्याक? तो तुजो चाकर, देखून ताका तुजेशी परतून धाडटा. आनी ही चीट बरोवन धाडटा तेन्ना म्हणटा जे परी तूं म्हाका घेतलो. कित्याक? हो फिलेमॉन म्हणटा ताणें क्रिस्ती भावार्थाक वेंग मारलेली, जेजूक मानून घेतलेलो. जरी तर तुवें जेजूक मानून घेतला आनी जरी तर तूं म्हाका बरो मानान घेतलो हांव जेजूचो शिश म्हणून हो जेजूचो आपोसल म्हूण जाल्यार म्हाका घेतलो आसलो तेच भाशेन ह्या पारपोडाक घे, ह्या तुज्या चाकराक, ह्या तुज्या गुलामाक घे, ऑनेसिमुसाक घे. पूण एक चाकोर कसो, एक गुलाम कसो न्हू, पूण तुजोच भाव जाल्ल्या भाशेन वो हांवूच तुमगेर आयलोल्या भाशेन तूं ताका मानून घे. हें बरोवन तो चीट धाडटा. भाव भयणीनो खरेपणी आमी जरी तर ही चीट चिंतली आनी असली चीट समज आमकां जण एकल्याक आयल्ली पावलून बरयल्ली कितें जावपाचें काय? सोंपें जावपाचें. जो कोण पारपोड जावन गेला, तुका कडे फटोवन गेला आनी तुवें ताका भणकणीन घातला, ताका आतां तुजो भाव म्हूण घे, हें करपाक जावपाचें काय? जाल्यार भाव भयणीनो जेजूच्या शिसांची वागणूक असली. जायते पावटी ज्यो वस्तू आमच्यान जायना, करूंक आमच्यान जावचें ना असलें दिसता, त्यो अवघड आसा पूण त्यो बऱ्यो आसात, सारक्यो आसात, त्यो करपाक जाय, त्यो करूंक आमकां आपयता. अनितीचेर आड झुजपाक आमच्यान जायना,
आडकोडी जायत्यो आसात जे कोण उनीत करता तांच्या हातांत पदवी आसा तांच्या हातांत पॉलिटिकल पावर आसा तांच्या हातांत दुडू आसा तांच्या बोटांचेर आमचे पुलीस खेळटात हें सगळें जाणा जाल्या उपरांत जरी तर ह्या उमक्या मनशां पासत बो करून आतां आयज जेन्ना आमी चेडूं भुरग्यां पासत हो दीस भेटयल्लो आसा ह्या चेडवां पासत ह्या बायलां पासत जांचेर वसलो अत्याचार जाल्लो आसा तांचे पासत उबो रावतलो जाल्यार म्हजेर आड जायतें येवपाक शकता ह्या पासत हे निती पासत उबो रावंक म्हज्यान जायना म्हज्यान जेजूचो शिस्त जावं नजो हें भाव भयणीन आयज आमच्यान समजूंक जाता शिस्त जावपाक कोणाक आपयल्यात शिस्त जावपाक सगळ्यांक आपयल्यात लोक आसा तांकां आपयल्यात पॉलिटिशन आसा तांकां आपयल्यात पुलीस आसा तांकां आपयल्यात ज्या कोणाचेर अत्याचार जाला ज्या कोणाचेर बलात्कार जाला ओनीत जाल्या तांकांय जेजूची पाटलावदारां जावपाक आपयल्यान तर आमकां सगळ्यांक जरी तर जेजूची पाटलावदारां जावंक आपयल्यान जाल्यार एक एकल्यान जे गतीन आमी आसा ते गतीन आमी जेजूचो पाटलाव करपाकूच जाय आयज आमचे जायते क्रिस्ती पॉलिटिशन्स आसात हें सगळें जेन्ना वायट जाता तांचो आवाज खंय आसा खंय आयकूंक येता आमकां तांचो आवाज न्हूच फकत बायलांचेर आनी चेडवांचेर आमच्या धर्माचेर पासून जेन्ना कितेंय वायट जाता आमचे म्हणटा ते क्रिस्ती पॉलिटिशन्स खंय आसात आयज जेन्ना हे सगळे तरेचें वायट जाता बो करून आमच्या चेडवां बायलांचेर आतां हो एक आवाज आमच्या गोंयांत चालू जाल्लो आसा सोनाली फोगट हाचे पासत आमचो चीफ मिनिस्टर आपूण मुखार सरलो बरी वस्त पुलिसांक सगळ्यांक सांगलें सगळें आख्खो पुलीस फोर्स लायलो सगळें इन्वेस्टिगेशन करून तांकां धरपाक आवाज वो कित्याक लागून ते तुमचे पॉलिटिकल पार्टीचे कार्यकर्ता देखून वो ते एक स्टार देखून आनी आमचें सिद्धी नायक आसा ताका कित्याक न्हिद ना ती केस कित्याक बंद केली ह्याच इतल्याच वेगान ही केस करपाक वो हांगासर आमच्या ह्या चेडू भुरग्याक ही न्हिद दिवपाक कित्याक वावरूंक ना आमचो चीफ मिनिस्टर कित्याक वावरूंक नात आमचे पुलीस हो आवाज आयज आमच्या गोंयांत चल्लो आसा भाव भयणीनो असलो आवाज करतात तांकां घडये माल पडपाक शकता ते घडये फाल्यां झेलीन आसपाक शकता वो तांचेर आनीक नाका जाल्ल्यो केसी येवपाक शकता बो करून आमचे एक्टिविस्ट जे आसात जे उक्तेपणी उलयतात तांकां आनी जायते पावटी कडेन आमचें मन हे एक्टिविस्ट आसात ते उलयतले जे कोण उलोवपी आसात तांकां उलोवं दिया आनी आमी पळोवया कितें जाता तें आमी जायते पावटी आमचो एकूय आवाज काडिना आमच्या भुरग्यां पासत आमच्या चेडवां पासत बायलां पासत आमी घडये आमचेच मदें उलयता तेन्ना घडये चुरचुरे करता आमकां वायट दिसता वय हें जें कितें जालां तें बरें न्हू हें स्टार जें आसा ताचें सवें जें जालें तें खूब वायट आमी म्हणटा सिद्धी नायक आमचें गोंयकार चेडूं ताचेय सवें जें जाल्लें ताकाय मारून उडयल्लें तें खूब वायट हें आमी घडये म्हणटा आनी जायते पावटी आमी तांच्या आवय बापायचे कडेन चुरचुरे करता दुसरे वाटेन आमी कितें करता आमच्या भुरग्यां पासत आवय बापूय आसात ती आयज आपल्या भुरग्यां पासत कितें करतात तांकां राखपाक सांबाळपाक दुबावेरेत सरकारान ज्यो स्किम काडलेल्यो आसात त्यो आसात सरकाराचो स्लोगन आसा बेटी पडाव बेटी बचाव आनीक हेर दुसरें स्लोगन फकत स्लोगनियरींग म्हणटा तातूंतच आमी गुल्ल जाले हंगाय आनी ह्यो स्किम्स ज्यो आमकां दाखयल्यात ताचेरूच आमी खुशाल जावन आसा हंगाय आनी जायते पावटी जे कोण वायट करपी आसात तांकां आमी माळा पासून घातलेल्यो आसात ते वायट करपी जाणा जावन आमी घडये आयज तांकां बरें म्हणलेले आसात आमच्या घराब्यान भितर सरुया आमच्या घराब्यान आमी आमच्या चेडवांची काळजी घेवपाक जाय जाय की ना आयज आवय बापूय आपल्या भुरग्यांची काळजी घेतात आयज जे एल्डर्स आसात ते चेडवांची काळजी घेतात कशे भाशेन बाय तूं कितें न्हेसता तें मातशें सांबाळ हें न्हेसनाका तें न्हेसनाका कशे भाशेन न्हेसपाचें आमच्या चेडवां भुरग्यांनी आनी न्हेसपाक लागून हें जाता हेंय म्हणलेलें आमचे पॉलिटिशन्स आसात पुलीस आसात जें कितें वायट तांचें सवें घडलां ताची चवकशी करचे बदलेक ती कितें न्हेसोन गेल्लीं कशे भाशेन तांचो बिहेवियर आसलो तें त्याच चेडवांक जांकां वायट जालां तांकांच सांगतात हे पॉलिटिशन्स जे आसात नेणार म्हणुया हे पुलीस जे आसात जे फकत आपण्याच्या फायद्याचे चिंततात वो ते कोणाच्या तरी पयशांचेर खेळटात तेय नेणार म्हूण समजुया
आमची आवय बापूय आहाय ती जाणार. आनीक एक बरीशी मॅसेज ट्रेंडींग जाताली आनी आजून जाता. डू नॉट इन्स्ट्रक्ट युअर डॉटर नॉट टू गो आवट, टीच युअर सन्स टू बिहेव. तुमच्या धुवांक तांकां राखचे पासत घरांत भितर बसोवन दवरी नाकात वा तांकां भायर धाडिनासतना राव नाकात, पूण तुज्या पुताक शिकोय कशे भाशेन ह्या चेडवा सोवें ताची वागणूक जावपाक जाय ती. आयज आमची आवय बापूय कितें शिकयतात? तुमी शिकयतात काय तुमच्या चेड्यांक कशे भाशेन एका चेडवाक पळोवचें? एक चेडूं म्हणल्यार कितें? ती एक वस्त न्हू हें शिकयतात काय? पूण जायते पावटी आमचें जें प्रोटेक्शन आसा तें बरें करपाक जाय. आमी आमच्या धुवांक प्रोटेक्ट करपाक जाय, सांबाळपाक जाय. पूण तें करता आसतना पासून आमी आमच्याच पुतांक शिकयलां चेडूं म्हणल्यार भितर बंद करून दवरपाची वस्त, भायर धाडपाची वस्त न्हू. आनी चेडे आसात तांणी कितेंय करपाक जाता. भायर वचोन जरी तर ह्या चेड्याक तुज्या पुताक तूं शिकयता की तुजे धुवेक भितर घालून दवरपाक जाय, राखूंक सांबाळूंक, जाल्यार भायर वयता तितलीं चेडवां चेड्यांच्यान उजार करपाक जाता. हें तूं शिकयता शिकयनासतना. जाल्यार भाव भयणीनो, आमी जेजूची पाटलावदारां खंयच्यान खरी सुबारूंक आमी तयार ना, आनी आमचे जे एटॅचमेंट्स आसात ते सोडूंक आमी तयार ना. जशें आयज जेजून म्हणला दुयेंस करपाक जाय, आनी जायत्यांची नांवां घेतल्यान आपलो बापूय आवय बायल भुरगीं भाव भयण हांचो आनी आपल्या जिवाचो द्वेष करूंक जाय. द्वेष करप म्हणल्यार तांचें पाड घालप न्हू वा तांकां डिस्ट्रॉय करप न्हू. द्वेष म्हणल्यार हो डिटॅचमेंट जो आमकां एटॅचमेंट जो आसा आमच्या ह्या सगले आमचे रिलेशनशिप्स आसात आमचे संबंद आसात तांकां जो गरजेहून चड आमचो एटॅचमेंट आसा तो सोडपाक जाय म्हणगे द्वेष करप. आपलो खुरीस घेवपाक जाय म्हणल्यार मानून घेवपाक जाय आयचो समाज ज्या समाजान आमी जियेता थंयसर कितें आसा, कशे भाशेन आसा आमची परिस्थिती. आवय बापायनी मानून घेवपाक जाय, आमच्या चेडवां बायलांनी मानून घेवपाक जाय, चेड्यांनी आनी दादल्यांनी मानून घेवपाक जाय. जे कोण आमचेर राज चलयतात ते पॉलिटिशनांनी मानून घेवपाक जाय. न्हूच फकत आपणाक जाय तांचे पासत आख्खी स्टेट मिशनरी चालू केली हें न्हय, पूण आमच्या दर एका चेडवा बायलांक फावो ती सुरक्षा दिवचे पासत आनी तांकां नीत मेळोवचे पासत ही आख्खी स्टेट मिशनरी तांणी उजार करपाक जाय. जे पुलीस आसात तांणी आपणाचो फायदो न्हू, दर एक चेडूं दर एक बायल आपणाचीच एक धूव जाल्ल्या भाशेन आपणाचीच एक भयण जाल्ल्या भाशेन तांणी पाडूंक जाय. पूण आमच्यो ह्यो केसीस आसात आमकां हें सोल्युशन मेळ्ळो ना. कित्याक हे आमचे पुलीस आयज कांय कारणाक लागून वेगवेगळ्या कारणाक लागून एकल्याक आपआपलें कारण आसतलें, पूण त्या कारणाक लागून आयज पडलेले आसात, सारके खाला पडलेले आसात. तांच्यान आपलीच तकली वयर काडून हांव पुलीस अशें म्हणूंक जाता काय? भू करून आमचे क्रिस्ती पुलीस जे आसात, आमचे क्रिस्ती पॉलिटिशियन जे आसात तांकां आयज आमी तांचे पासत मागुया. कित्याक नेणार आसात जाणार आसात, आनी जाणवेच्या पुस्तकान आमकां म्हणलां तशें एक नेणाराच्यान जरी तर समाज पाड घालूंक जाता जाल्यार एक जाणाराच्यान आख्खो समाज नवो करूंक जाता. जाल्यार ही कृपा आमकां मागुया. हे जाणार म्हणटात ते जेजूचे शीस, जेजूचे नीज शीस. जाल्यार आमी जण एकलो जावं आमी चेडो चेडूं जावं आमी बायल दादलो जावं आमी तरणाटीं वो आमच्या हातांत पदवी आसलोली वो कांयच पदवी नासलोली जाल्यार आमी सगळीं जेजूची पाटलावदारां जायत. जाल्यार ही नीत आमच्यान सांबाळपाक जातली, दुसऱ्यांक नीत दिवपाक जातली, आनी जीं कोण अनितीक सांपडलोली आसात बो करून आमच्या चेडवां बायलां तांचे पासत उबी रावंक आमच्यान जातली. तर हेंच करपाक आमकां कृपा मागता आसतना जेजूक चिटकून रावप भोव गरजेचें, मागणें भोव गरजेचें. आनी दर एके मिसाचे भेटेन हें फावो तितलें ज्ञान आमकां मेळटा, दर एके मिसाचे भेटेन ही फावो तितली घोटाय आमकां मेळटा आमी जेजूचे नीज पाटलावतार जावं. तर मागण्यान घोट रावया, जाता तितले पावटी मिसाचे भेटेन भाग घेवंक प्रयत्न करुया. आनी जें कितें आमी मिसाचे भेटेन अणभवलां आनी जेजू जो आमी घेतला तो दुसऱ्यांक दिवंक आनी दुसऱ्या पासत आमचे गूण आमचो वेळ आमचें बरेपण आमचें इन्फ्लुयन्स उजार करूंक आमी तयार जावया. सगळीं उबी रावया. सत मंतन देवा,
सर्वधर बापा स्वर्गान पृथ्वीचा रुसनर आणि येशू ख्रिस्ताचा एकलाच पुता आमचा सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भ संभवलो आकवार मरे तान सलमलो फॉन्स काल तेणे कोष्ट सुसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलान ताका निकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो शिवन जालो स्वर्गार चडलो सर्पद्विदार देव बापाच्या उसव्याक बसला तुवें तांणी शिवेन मेल्ल्यांची सुबी करून घेतलो सत मानता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार हातांचे भक्षणे कुडीचें शिवनपण सासणीचें शिवीत आमी आमची थोडीशी मागणी आतां आमी देवा मुखार भावार्थान विस्वासान दवरुया. देव आमकां शिडकायता दुडू पयसो वो पडवेन गूल जायना जावंक वाट येवजण्यांनी फसना जावंक पूण इगोर्ज मातेची शिकवणेची वाट दाखोवंक पाप साहेब भिस्म साहेब पाद्रींचे आनी बऱ्या मनाचे मनशाचे विवेकपणान आयकूंक देवाची कृपा मागुया. संवसाराचे राजकी फुडाऱ्यांनी संवसारांत मनीस तत्वां उखलून दवरूंक आनी रचण्याक लागू जातले मुड्डे संवादा वरवीं सुटावे करूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी ख्रिस्ती कुटुंबांनी आपले आपोवणे ख्रिस्ती तत्वांची आकारणी म्हूण वळखूं ह्या दिशीन भावार्थान पावलां मारूंक दोर कुटुंबाक बापाचो आदार मागुया. दयाळ बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयज जेन्ना चेडू भुरग्याक भेटयलो दीस आमी पालतांव तेन्ना आमच्या कुटुंबांत देशांत आनी संवसारांत चेडू भुरग्याचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालूंक आनी तांचेर जातले अत्याचार नपयत जावन तांचो रेस्पेद मान फावो जावंक देवा लागीं मागुया. फाल्यां आमी आमच्या शिक्षकांचो टिचर्स दीस समारंभताव ती आमच्या भुरग्यांची संवसारी वाटेन वाड करूंक आमची शिक्षकां भारी वावुरतात तांच्या ह्या मोलावरत्या वावरांतल्यान आमच्या भुरग्यांनी आपल्या शिक्षकनीक म्हत्व बोलूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. बापा तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आमशी काकू. बाबडीनो क्लायमेट चेंज हे आमी परतून परतून आयकता आनी ह्या दिसांनी जायत्या देशांनी वायट जाल्लें आसा हे क्लायमेट चेंजाक लागून. आमच्या शेजाऱ्याक पाकिस्तानान 1/3 ऑफ द कंट्री इज अंडर वॉटर आनी मोर देन 1,200 पिपल आर डेड असो म्हणून न्यूज आयिल्लो आसा. कितें भाशेन मागुया ह्या पाकिस्तानाच्या सगळ्या लोकां पासत आनी तांचेर जें वायट आयिल्लें आसा तातूंतली तांकां निवार. तशेंच दुसऱ्या आनीक देशांनी ही जी सृश्टीक लागून वो सृश्टीचेर सृश्टी जी आतां आमकां परतून जबाब दिता ताका लागून जें वायट आयिल्लें आसा तातूंतली आमकां सगळ्यांक निवार म्हूण मागुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तूं आमकां तुज्या पुताचे शिस्त जावंक बळ दिताय. आतांच भावार्थान आमी तुज्या मुखार दवरल्या ती मागणी दोयेन आयकून घे आनी आमकां
तुझे घोठायेन भर क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. दाना थयरी वेळार गायन करूया सी वन पेज 28 सी वन. म्हज्या भाव भयणीन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्प पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. देवा आमच्या बापा, तूं खरे भक्तीची आनी शांतीची जोर. तुजे मोहिमेक फावो तो मान आमी दी सकोर आनी ह्या पवित्र गुटान वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता हांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदार आनी सासनाच्या देवा, सर्व काळयेन सर्व तायेन जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवारी मारियेतावन जल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासनाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जिवन जावन सासनाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दलबारां सांगातीं तुझे मोहिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक विचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात,
ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्च घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळी, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्च. नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावरताचो गूट परगोठूया, जेसू मेलो, जेसू जिवो जाला, जेसू नव्या येतलो, जेसू मेलो, जेसू जिवो जाला, जेसू नव्या येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखेपरी तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, आनी सगळे याज्ञिकी वर्ग बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यात त्या सगळ्या आमच्या बाबा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागतां. आंकवार मरे देवाचे माये सांगा ती तिच्या पोती भाग्यून झुजे, भाग्यून धर्मदूता, भाग्यून झुजे वाज आनी भाग्यून फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांक त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगात तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपुदवेदार बापा सुरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. जेजूचे शीस जावंक आमकां जण एकल्याक ह्या समाजान जबाबदारी आसा. सगळीं आमी आमची जबाबदारी बरे भाशेन पाडूंक, जेजूक आमी चिटकून रावूंक, बरें आसा तें आमी करूंक, वायट आसा तें आमी सोडूंक आमकां कृपा मागुया. आनी जेजूचे नीज पाटलावदार कशें सगळीं जेजून शिकयल्ल्या प्रार्थनांतल्यान बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता, तुजी संवसारान जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक भोगशिता. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणें पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशेपरमणी तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदां खाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिरे संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे. ही देवाची शेळी ही संसाराचें पाप काडटा ती.
शिडेच्या जेवणाक आपयल्यांत ते आमी सगळीं सुभागी. आत्मीक कुमियाव खातीर मागणें. मोगाळा जेजू, तूं भोव पवीत संस्कार, हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता. हे घडये तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटा. आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका विंगयता आनी आकोच तुका एकवडटा. तुजे कडसून केदीच वेगळो जावं म्हाका देऊ नाका. आमेन.
सोमी म्हणटा हांव संवसाराचो उजवाड, म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, बगर ताका आसतलो जिविताचो उजवाड. प्रार्थुया. सर्वेस्परा जिवे देवा, तुज्या उतराच्या आनी संस्काराच्या जेवणान तुज्या भावार्थ्यांक तूं पोसताय आनी जिवीत दिताय. तुज्या मोगाच्या पुताचें ओमोलीक मांस रगत घेवन ह्या भोवर्त्या देण्यांचो आमी चड आनी चड फोड काडूं आनी सासनाक ताच्या जिविताचीं भागीदारां जावंक पावूं. हो उपकार आमी मागता आमच्या सोमिया जेजूचे नावी. अशें बसुया. आज मन सायबिणीच्या नोवेनाचो सवो दीस आनी आयची मांडावळ केल्या आमच्या देव संदेशकारांनी आनी दोतनीच्या भुरग्यांनी, तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. आमची परब सायबिणमायच्या जल्माची 8 तारखेर सकाळीं सदांचे भाशेन 7 वाजता मीस जातलें आनी परबीचें मीस सांजेर 5:30 वाजता जातलें. त्या मिसा उपरांत एक ल्हानसो कार्यक्रमांच्या आमच्या आवयां पासत आमची लिजन ऑफ मेरी आनी तरणाटी तशेंच संदेशकारांक घडून हाडटात. ह्याय कार्यक्रमांत भाग घेवंक सगल्यांनी हाजीर जावचें, भोव करून सगल्या आवयांनी रावचें 8 तारखेर. गेल्ल्या आयताराक धर्मदान जालें 25,533 रुपया. फुडल्या आयताराक मिसाची मांडावळ हे भाशेन जातली. पयले मीस 6:30 वाजता सेंट फ्रांसीस ऑफ आसिसी समुदाय इग्रेजा, दुसरें मीस 8 वाजता पपेचोल साका समुदाय आपो ऑर्चर्ड आनी सेंट इग्नेशियस दे लॉयला समुदाय एलेगांजा, तिसरें मीस 9:30 वाजता दोतनीच्या भुरग्यांक आनी त्या उपरांत दोतोन. आतां आयज सायबिणीची सायबिणीक फुलां घालून जाल्या उपरांत भुरग्यांक दोतोन आसतली. सगल्या भुरग्यांनी दोतोनीक रावचें. जशें कळयिल्लें आसा, सायबिणीची भेट आमच्या घरांनी आमी ह्या वर्साक व्हरता. 9 तारखेर सप्टेंबराचे सांजेर 6 वाजता इगर्जेन मीस आसतलें आनी सगल्यो इमाजी ज्यो आमच्या घरांनी वचपाच्यो आसात तांचेर आमी करीत आशिर्वाद देवाचो मागतलें हांव ह्या मिसाचे भेटीन. तर सगल्यांनी तुमी 10 तारखेर सांजेर 6 वाजता ह्या मिसान भाग घेवचो आनी मीस जाल्या उपरांत पादविगाराच्या घरान सायबिणीची भेट, पयली भेट सायबिणीची पादविगाराच्या घरान जाता. तर पादविगार कसो तुमकां सगल्यांक आमंत्रण कोत्ता आमगेर सायबिणीक येयात. सोगली मीस जाल्या उपरांत सायबीण जातली आनी 10 तारखेर जावन तुमच्या जणेकल्याच्या घरांनी वचपाक आमच्या सायबिणीच्यो इमाची ज्यो तयार केल्ल्यो आसात त्यो भायर सरतल्यो. मनान दवरया 10 तारखेर सोनवार, सोनवाराक सांजेर इंग्लीश मीस 6 वाजता आनी दाबोली कॉपेलान 6:30 वाजता मीस जातलें. म्हणटच सायबिणीची भेट तुमच्या घरांत जेन्ना जाता तेन्ना सायबिणीची इमाज व्हरपाक 4:30 ते 5 वाजता मदें तुमी इगर्जेन येवन ती व्हरची. समुदायाच्यो जमाती ह्या सुमानान आयज 4 तारखेर होली फॅमिली समुदाय नाकेली सांजेर 7 वाजता हॅक्टर फारिया हांच्या घरांत, 11 तारखेर सेंट विन्सेंट डे पालोटी समुदाय रेजिना मुंदी सांजेर 7 वाजता क्रिस्तालिना जॉर्ज हांच्या घरांत, 12 तारखेर सेंट जोजफ समुदाय डॉमिनोस साइड आल्त दाबोली सांजेर 6 वाजता टिना साल्दाना हांच्या घरांत, आनी 13वेर आवर लेडी ऑफ वेलंकनी समुदाय रेंद्राबाट दाबोली सांजेर 6 वाजता जुजे राफायल गामा हांच्या घरांत. आनीक एक पावटी उगडास करता, सगल्यांनी समुदायाच्या जमातींनी वांटो घेवचो. म्हयन्यांक फकत एक पावटी ही जमात जाता, तर सगल्यांनी चुकय नासतना ह्या समुदायाच्या जमातींनी वांटो घेवन जें आमी उलोवपाचें आसा थंयसर वो जें आमी भासाभास करपाच्यो आसा तातूंत तुमी सगल्यांनी भाग घेवचो आनी जे निर्णय आमी घेवपाक जाय बाराबर तातूंत तुमी सगल्यांनी भाग घेवचो म्हूण मागता. बायलांनी तशें दादल्यांनी भुरग्यांनी तशें तरणाट्यांनी हे जमातीक वांटो घेवचो. सांकवाळे आवर लेडी ऑफ हेल्थ चर्च जी आदली चर्च आहा मोडलोली इगर्ज फ्रंट पीस आमी ताका म्हणटा, किरीत भाशेन सांत जुजेवाज थंयसर ताणें आपणाचीच समरोमणी आपणाचीच भेटोवणी सायबीण मायक केल्ली आनीक
आमी जुजेबाजाची भक्ती आनीकूय वाडोवंक आमचो गोंयचो सांतो भाग हो भार घेवपाक सुरू केल्लो आसा. आमचे मुरमुगांवचे डिनरीन सद्याक आतां हीं पावलां मारलेलीं आसात. आमचे चिखलेचे फिरगोजेक आयचो दीस पडला, तर आयज सांजे 3 ते 6 वाजता आमी थंयसर आसतल्या. सांगलां तशें तुमी जण एकल्यान आपआपलो ट्रांसपोर्ट एकामेका बराबर उलोवन आनी एकामेकाक बराबर घेवन तुमी तयार करचो. कोणाकूय जरी तर येवपाची खुशी आसा आनी ट्रांसपोर्टाक लागून येवपाक मेळना जाल्यार आमकां कळोवचें, जाता ते भाशेन हो ल्हानसो ट्रांसपोर्ट आमी तुमचे पासत तयार करतले. आमच्या वेदी सेवकांची जमात दर शेनवारा सांजेर 5 वाजता जाता. आतां मीस जाल्या उपरांत कॅन्टीन आसा, कॅन्टीनांत तुमी वांटो घेवचो. जशें सांगलेलें आसा, ह्या कॅन्टीनाचो जो फायदो येता तो आमच्या गांवच्या गरजेवंत जी आसात तांचे पासत वेतलो. सगळीं उबी रावया. तर निमणो आशिर्वाद जाल्या उपरांत आमी सायबिणीक वर्णन करूंक फुलांचें पुरसांव जातलें. फुलांचें पुरसांव जाल्या उपरांत सगळ्या भुरग्यांनी आपल्या दोतनीच्या वर्गांत वेचें. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचुनयात जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
सतत आमची आदारी तू सगळ्यांक आमकां तूं सांबाळो बेसांगां गे तोर गो रब्या संकश्टांतली सदांच निवार बेसांगां गे तोर गो रब्या संकश्टांतली निवार कुर्मे मोरी सायमिनी आमी तुझी उस्कोत भुर्गी गोटाय दीगे माई आमका तुझा दीरक संबल सोदा कुर्मे Shalom.